सर ज्या पद्दतीन तुम्ही संघर्ष करताले त्याच पद्दतीन तेजोय आमी संघर्ष पळयल्लो आसा. सो आयज अकस्मात तेंचें निधन जालें, कितें म्हणून दिसता? डॉक्टर केतन भाटीकर अशा तरेचें एक व्यक्तिमत्व आशिल्लें. राजकीय डिफरन्सीस आसून सुद्दां ह्या गेल्ले निवडणुके कडेन सुद्दां जेन्ना राजकीय दृश्टिकोनातून पळयता तो सदांच टिकेट फॉर्म भरता पयलू सुद्दां ताणें म्हाका फोन केला आनी इलेक्शन रद्द जाल्या नंतर सुद्दां एक फोन केला. ताणें फोन कित्याक केलो की तुजे आभार व्यक्त करपाक. ही एक लिडराची एक क्वॉलिटी जावन आसा. घडये मनीस आपल्या बरोबर नासतो पूण आपल्याक कसो पूर्ण घेवपाचें तर ताजे कडेन जी एक पोटेन्शियल जें अशें पळय अशें क्वचितूच लोकां कडेन आसता. आनी म्हणूनच ज्या अर्थी ज्या तरेन आज केतन भाटीकरान सामाजीक कार्य फोंडा मतदारसंघात केल्लें आसा, निराशाच्या वाटेचेर न वता आसतना आपूण स्वता एक कार्य करतो, लोकांची सेवा दिवप हें म्हजें प्रथम कर्तव्य जावन आसा. त्या कर्तव्याची जाण आनी कर्तव्याची भान ह्या केतन भाटीकरान खचून न वचना, न थांबता न थांबता अविरतपणे लोकां खातीर सेवे खातीर झटणारो असो हो केतन भाटीकर आज आमच्यातल्यान कमसलेलो आसा, कमतरलेलो आसा. कारण कितें आशिल्लें हें आमकां कांय खबर ना, परंतु फोंड्यानूच केतन भाटीकाराचो प्रेजेन्स जो आशिल्लो तेजो अभाव आनी तेजो प्रभाव येणाऱ्या काही दिसां भितर आमकां कळटलोय. अशा वेळाचेर आमी इतलेंच म्हणटलो की ताच्या आत्म्याची आशिल्ली ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पिलपा खातीर देवान तांकां भलायकी प्राप्त करूं. ताचे फुडें पसून ताची जी यूथ कलेक्टिविटी जी आशिल्ली ताजें एग्रेशन जें आशिल्लें आनी पॅशन जें आशिल्लें आपूण एक जिद्द खंयचें एक काम हातीन घेतलें म्हणटच ताका पूर्णविराम दिवपाचो ही तरेच्यो साबार क्वॉलिटीज आशिल्ल्यो. आनी असो फुडारी आनी राजकीय फुडारी किंवा सामाजीक कार्यकर्त्याची आज ह्या संवसारान उरल्या कारणान बरेचशे फोंड्यान भितर एकंदरीत राजकीय मळार सुद्दां तसो तरेचो आज एक परिणाम आज आमकां दिश्टी पडटा. हांव ह्या वेळाचेर ताच्या आत्म्याक जनशांती लाभची अशें ईश्वर चरणी सातत्यान तेजें एक हें आशिल्लें की ID हॉस्पिटल जें आसा हें बरे तरेन डॉक्टर सुविधा मागीर ब्लड बँक अश्यो जायत्यो साधन सुविधा येवच्यो. लास्ट सुद्दां काल सुद्दां ताणें व्हिडिओ घालता आसतना त्या हॉस्पिटलाचेरूच घातलेलो आसा. सो एक तळमळ हेजे मुख्य जो ताजो जो फोकस जो आशिल्लो बीइंग ही एज एन डॉक्टर मुख्य ताजो हेल्थ एस्पेक्ट्सा कडेन खूब तसो फोकस आशिल्लो. इवन हांव मंत्री आसतना किंवा हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना सुद्दां हांवें ताका केन्नाच कांय ना म्हणलें ना, कारण तो जनसेवा करतालो. आनी जनसेवा जो मनीस करता पळय ताका आमचे सारके इररिस्पेक्ट ऑफ द पॉलिटिकल हिंड्रन्सीस किंवा डिफरन्सीस इट इज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो टू ताणीन जो कितें विशय जो उबारलेलो आसा तो विशय ताका साध्य करून दिवपाचो हें आमचें कर्तव्य आशिल्लें. आनी म्हणूनच तो जो विशय जेणे तो आयडीचो प्रश्न वयर काडटालो पयलीं किंवा बाकीचे सर्वसामान्य जे प्रश्न विशय घेताले ते खरोखर याद करपा सारके आसा. हेजे पली कडेन हांव कांय म्हणपाक शकना. शेवट आमी अशें म्हणटात की बरें जो काम करता ताका तो देवाक चड आवडटा आनी एखादलें जावपाक शकता आसता. थँक्यू.